apaceni putaceni povitratmi acena vi. Amen. Amcha somia Jesu Krista ci curpa deva somog ani povitratmi so ekvot tumce iso veaso. Tumce iso veaso. Mugal baba bunino salore sa cea mazatin deva nam cerutilea sarv bore pana pasot. Deva kami argandi uncha kami anga sar zumleau. Tășin zaitin te samadun amyanga sarailam. Sarvespur dev, salur sacha vinonin, amci sarv te sava sufol kurundim nami magya. Aici devstuti, devaci kushi jari karchak amka apanita. Ya sonsari poinar ami jie tastana, jie kite dev kushi varta, te aparmane amci jini madun adunku, tu Jesu Krist amka kurpen boromunun, ya mi sacha blidana vila rami magya. Hei, mi s-a cemălit în favă tritin beto în ceac, am cipat ca mi vol cângevia, deva lăcce, anie ca mi calăcce, buxanea mi sodia. Sărvă mi sângă thamnia, hau patki, sărvă pot vedar devag, ani tum ca bava bănino, muzăgunia usarun sângta, manan cinton ani tonan usarun, vait adarun ani bore sudun, have saiti patka kelea, homuzo aprad, homuzo aprad, Pomuso bovoda prad. Ia pasod bagevansudan samkvar muriek saglea dinutank ani buktank ani tum kam bava bhenino. Mujagati ramcha sarves pradeva lagi vinatikarat manom prad tum makta. Sarv podvedar devam chi kakult kuru. Amchi patka buksun amka sasna cha jivitak pavu. Close to Ishwar.
बापा तुझ्या मोगाच्या उज्यान पेटवून भाग्यवंत लोरेस दुर्बळ्यांचे सेवेंत विश्वासी राहून आणि रक्त साक्ष्यांचे कष्ट मरण सोसून महिमेवंत जावंक पावलो ताच्या मोगा सारखो दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आणि ताच्या पावलांनी सोलोंक आमकां बळ दी आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासना साम पावलान एफेसगरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो निमाणें एक उतर सोम्या सुवे रावून तुमी बळवंत जाय जय ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत जाय जय देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्रा विरोध जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारके देव दिता तें कवच तुमी नेसा जय आमचें झूज फकत मनशा विरोध न्हय अंतराळार आसल्या अधिकाऱ्यां आनी अधिपती विरोध अंधकारी संवसाराच्या राजत्वा आनी प्रभुत्वा विरोध देखून तुमी देवाचें कवच नेसा जय तवळ वायट असो तो दीस उदेल्या वेळार दुस्मानांक मुखार रावोंक तुमी सक्तेल्यात तितलेंच न्हय अखेर पर्यान पाटी परतनाशें झुजोंक तुमकां धैर्य मेळटलें पाटी सरनासतना तुमी दृढ रावची गरज सत जावं तुमचो कमर बांद आनी नीत जावं तुमचें हृदया कवच समाधानाची सुवर्ता परगट करूंक तुमकां आसा ती उर्बास तुमच्या पांयाचें मोचें जावं सदांच भावार्थाची ढाल घेया तवळ नश्ट्या दुस्मानाचे उज्याबाले पालवोंक तुमी सक्तेल्यात बचावेचें देणें तुमचें शिरास्त्राण म्हूण घेया पवित्रत्मो दिता तें देणें म्हणजे देवाचें उतर जावं तुमची तलवार तुमी सदांच मागणें करीत देवाची कुमोक सोदूंक प्रयत्न करा सर्व संदर्भांनी पवित्रत्म्याचें प्रेरण मागोंक साधन चलया दीस आनी रात म्हणले बरी तिरासणेन मागा देवाच्या लोकां पासत सदांच प्रार्थिया हांव उलयतना फावो ती उतरां देव म्हज्या तोंडान घालो म्हण सुवार्थेचो घूट बे आनी भिरांत नासतना परगट करचें देणें देव म्हाका लाबो म्हणी मागा आतां हांव बंदींत आसा तरी तेच सुवार्थेचो हांव कारबारी पळया म्हजे जबाबदारे परमणें कसली भिरांत नासतना हांवें सुवार्था परगट करीशें मागा देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार मुझी कडप जावं नासलो देव सदीव जाव मुझी दासरियांचे किन्नरीचे
zang zăi ditai. Tu însă tucea sevaca Davidac talvarintlu Sărbespor tumcei să vei asu, tumcei să vei asu, Luca părmâne Jesu Hrista ce șubuartă, măi mă ducă asumia. Tia disanii, tădea fării jevanii Jesu sărși ion mâne, hanga sotu bair sărnuos, kitiak Herodu tuca jiveși maruncu sotta. Jezun tanka zaap dili osa ani tya kolya ka shen sanga pade aaj ani palya hau deu sar sodaita ani pida chida gun karta pun tis tri disa hau muzo shevot zortalo tari pun aaj palya ani parwa muje vaten have salatra vazai kityak ek pravadyan Jerusalema bair moronku zaina. E Jerusalema, Jerusalema. Pravadyang tu jiveshi martai, ani devan dadlelya dutank fatraitai. Ek kombi aplya pilank pakatya bitar ektai karta tashe, tuja bhurgya malang ektai korunk, kitleshe pavti hav ashelo, pun tuve maka sodle nahi. Pole tujhen devaal, devaan te sandla. Hau tumkaan sangta, sarves parach navi yata to sadev, mun tumi munasar, hya fuda tumi maka polon chinant. Deva che utar he, vakni tuka krista. Krista tăi moghaal bhavano ani băinino. Atapar gad kelia ya suvar techer tădo veđ ami ni aal kariya. Luka sovaan jel adhyay novu olu aivatta vandu vaslyar kalta Jezu apnaak sargi ghevunche dis lagim paul muntas Jerusalemak vechens mun drad mon karta ani ashe Jerusalemakushin to point karta tashens Luka sovanjel adhyay 19 vol 28 vaslyar kalta Jezuche Jerusalemant zaite vond pravesh teinsar Jezu Jerusalemak point praram karta ani angasar Jezu Jerusalemak yon pavta ani aichi suvarta ami pargad kelli Luka sovanjel adhyay 13 vol 31 ton 35 munje Jezu Jerusalemache vater painacha mot gatasa ani aichi suvartent surver pargad kelli utra ashi asat tya disani todya fari javani Jezu sărși e un mâne.
तर त्या दिसांनी म्हळ्यार कोणसो दीस तो ज्या दिसांनी जेजू जेरुजलेमाची वाट धरून वेता आसतना कोण एकलो जेजू लागीं विचारता सोमिया बाचाव जातली ती थोडीच सुमू आनी ह्या वेळार जेजू तांकां जाप दिता अशीर दरवटांतल्यान भितर सरोवंक हर प्रयत्न करा आनी जेजू मुंदरसून म्हणटा जी कोण निमाणी आसात ती पयलीं जातलीं आनी जी कोण पयलीं आसात ती निमाणी जातलीं आनी ह्या वेळार थंयसर थोड्या फारी जेवांनी जेजू सरशी येवन म्हळें हांगा सो तूं भायर सरन वच कित्याक हेरोद तुका जिवेशी मारूंक सोदता तर मोगाच्यानो हो हेरोद कोण जिवेशी मारूंक सोदसो हेरोद जावन आसा हेरोद अंतिपास गालिलेयाचो अधिपती हो हेरोद अंतिपास हेरोद श्रेश्ठ रायाचो तो पूत म्हादेवाच्या वांजेलांत अध्याय 2 ओळ 16 आनी 18 वाचल्यार कळटा बाळोक जेजूक जिवेशी मारच्याक इराद्यान हेरोद श्रेश्ठ रायान बेतलेहेमांत आनी भोंवतणी आसलेल्या सडुणे 2 वर्सांच्या समेस्त चेरक्या भुरग्यांक ताणें जण दाण जिवेशी मारयलें म्हणजे जेजू बाळोक जावन आसतना हेरोद रायान जेजूक जिवेशी मारच्याक जण दाडयल्लें पूण आतां जेजू परगट जिणी जियेत आसतना देवाचें मिसां मुंदासून व्हरता आसतना आनी जेरुजलेमाच्या कुशीन तो पोयण करता आसतना हेरोद अंतिपास म्हणजे हेरोद रायाचो पूत जेजूक जिवेशी मारूंक सोदता म्हणून थोडे फारी जेव थंयसर जेजू सरशी येवन म्हणटात तर मोगाच्यानो आमकां एक सवाल उदेता जावंक पुरो ह्या थोड्या फारी जेवांनी प्रामाणीकपणी जेजूक जागवणी दिली गी वा जेजूक बेस्टावन जेजूचें परगट मिसांव रावोसो तांचो इरादो गी थोडे पवित्र पुस्तकाचे परिणत वा तज्ञ म्हणतात फारी जेवांक जेजूचेर राग आसलो विरोधपण आसलें जेजून फारी जेवांचें कपटीपण खंडन केल्लें त्या देखून शास्त्री आनी फारी जेव सांगात आमलेले लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 11 ओळ 53 आमकां वाचल्यार कळटा जेजू फारी जेवांचे शास्त्र्यांचें कपटीपण खंडन करून भायर वेतस शास्त्री आनी फारी जेव जेजूचेर कठीण विरोध जाले साबार संती विशयांत ताका उपराटी सवालां घालून ताच्याच उलोवण्यान ताका सांबडावन घालूंक कांयपणी मेळटा गी म्हणून ते भास म्हणून आसले पूण आनी एका कुशीन आमी पळयल्यार लुकासो वांजेल अध्याय 9:9 आमकां कळटा हेरोद उपाराय वा हेरोद अंतिपास जेजूक कुत्त पळोवंक आशेतालो जेजूक जिवेशी मारचो इरादो तासो न्हय आसलो म्हणले थोडे जाणारे आमकां सांगतात तशेंच थोडे जाणारे आमकां सांगतात हेरोद अंतिपास गालिलेयांत तो राजवडकी चलयतालो त्या देखून जेजूक गालिलेया तावन धाडच्याक तशेंच जुदेयांत फारी जेवांची राजवडकी चलतली अशें जेजूक तांच्या मुठी भितर हाडच्याक फारी जेवांचो इरादो जावन आसतलो म्हणले सांगतात पूण जायते पवित्र पुस्तकाचे जाणारी सांगतात की हे थोडे फारी जेव जेजूक प्रामाणीकपणी जागवणी दितात कित्याक हेरोद अंतिपास वा हेरोद उपारायान जुवांव बाप्तिस्माचे शीस कापयले आनी हे आमकां लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 9:9 आमकां वाचूंक मेळटा मोगाच्यानो सा लुकाच्या बर्पांनी पळयल्यार सकड फारी जेव जेजूचे विरोधी न्हय आसलेले धाकल्याक सांगचें जाल्यार लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 7:33 वाचल्यार समजता फारी जेवा मदल्या एकल्यान जेजूक जेवणाक आपयल्लो आनी थंयसर घडलेलें घडीत जावन आसा एक कोटी स्त्री चंद्रकांत सिसलेंत सुगंध तेल घेवन आयलेली आनी थंयसर उपरांत घडलेलें घडीत आमी हरी एकली जाणा आसा तशेंच लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 11:33 वाचल्यार थंयसर समजता एका फारी जेवान
जेजूक आपणाक जेवू नाका पयलो. आनी थंयसर जेजून फारीजेवांचे कपटीपण खंडन केल्ले आमकां वाचूंक मेळटा. तशेंच लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 14:1 वाचता समजता, एका साबताच्या दिसा जेजू फारीजेवांच्या एका मुखेस्ताच्या घरा जेवणा गेलो. आनी थंयसर नालकुतीचो एक पिडेगार ताचे मुखार उबो आसलो. आनी साबत दिसा पिडा गूण करचे कांय त्या प्रकार गी वा विरोध गी म्हणले. थंयसर जेजू शास्त्रांक आनी फारीजेवांक सवाल घालता. आनी ह्या वेळार ते जाप दिनासतना उगेच रावता. आनी ह्या वेळार थंयसर आसलो त्या पिडेस्ताक जेजू गूण करता. आनी ह्या सर्व कडेन आमकां समजता की फारीजेवांनी जेजूक जेवणाक आपयलो तरी जेजू तांचे कायदो आनी नियमा विशयान सवाल घालता. आनी अशें आमकां समजता की जेजू फारीजेवांक जेवणाक वेतालो आनी फारीजेव जेजूक जेवणाक आपयतले. तशेंच आमी लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 53:50 वाचता समजता, जुदेयाच्या अरिमतेया शहरांतलो जुजे नांवाचो एक निवासी आसलो. आनी तो जुदेवांचे सानेद्रीन सभेचो तो एक सांदो तो. आनी ताणें पिलाता सरशी वचून जेजूची कूड मागयल्ली. आनी बहुशा तो एक फारीजेव म्हणून जाणारी सांगतात. तशेंच धर्मदूताचे कृत्य पुस्तकांत अध्याय 5:34-39 वाचल्यार कळटा, श्रेश्ठ याजक आनी सदुस पक्षाचे धर्मदूतांक शिक्षा दिवच्याक, तशेंच सानिधीन सभेचे सांदे धर्मदूतांक जिवेशी मारूंक आलोचन करतात. आनी ह्या वेळार गमालियल म्हणलो नांवाचो एक फारीजेव निती सभेंत उठोवन उबो रावता आनी म्हणटा. कितें म्हणटा? ह्या मनशांत हांव अलग रावा, म्हणजे धर्मदूतांत हांव तुमी अलग रावा. कित्याक? आनी तांकां तांचे इतल्याक सोडा म्हण तो सांगता. कित्याक हें येवजण वा हें काम मनशांचे वय जाल्यार ते भोंगून वेतले, पूण ते देवाचे वय जाल्यार ते नाश करूंक तुमचे निमते जावचे ना. देखून 17 तुमी देवा विरोध झुजल्ले बरी जायत म्हणटा. आनी म्हणजे थंयसर गमालियल म्हणलो फारीजेव धर्मदूतांच्या पक्षेन तो थंयसर सानिधीन सभेंत तो उलयता. तशेंच धर्मदूताची कृत्य पुस्तक अध्याय 15:5 लोक सांगता की फारीजेवाच्या पंगडांतले भावार्थाक वेंग मारलेल्या भितरले थोडे जाण आसले. तशेंच धर्मदूताची कृत्य पुस्तक अध्याय 23:7 आमकां वाचूंक मेळटा, पावल सानिध्रीन सभे लागीं व्हडल्या ताळ्यान उलोवंक लागलो, भावानो हांव एक फारीजेव, तशेंच हांव एक फारीजेवाच्या कुटुंबांत जल्म मारलो, मेल्ल्यांच्या जिवांतपणाचो आमकां भरवोसो आसा, देखून म्हाका हांगासर तंकेक उबो केला म्हणटा. मुगाच्यान अशें आमकां समजता की सालुकाच्या बरपातावन सकड फारीजेव जेजूचे विरोधी न्हय आसलेले, जेजूचे पाटलाव केल्ले आसले, जेजूक जेवणाक आपयलेले आसले, जेजूच्या मरणा उपरांत जिवांतपणा उपरांत जायत्या फारीजेवांनी भावार्थाक व्यंग मारलेले जायते जाण आसले. कितेंय जावं, हेरोद अंतिपसान जेजूक जिवेशी मारूंक सोदचे विशयांत फारीजेवांनी वा हेरोद अंतिपसान वा दोगांयनी सांगिल्लें म्हणल्यांत आमकां आज अवलंबून ना वा तें आमकां गरजेचें न्ही. तरी आयच्या सुवातेंत आमी पळयता जेजूची जाप स्पश्ट आसा. कितें तें? वसा आनी त्या खोल्याक सांगा. राबाई साहिती प्रकार खोलो म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ तिरस्कार वा बेपार वा अपमान. जेजू वसा आनी त्या खोल्याक अशें म्हण सांगा म्हणटा आसतना जेजू हेरोद अंतिपसाक भियेना, बगार धैरान ताच्या बेश्टवण्याक अपमानाच्या उतरांनी ताका जागयता आनी म्हणटा, आज आनी फाल्यां हांव देवसाराक सोडयतां आनी पिडा शिडा गूण करतां, पूण तिसऱ्या दिसा हांव म्हजो शेवट जोडतलो. मोगाच्यानो जेजूच्या ह्या उतरांनी आमी समजवेत जेजू देवा बापाची खुशी करच्याक वा देवा बापाची खुशी ह्या संवसारी जारी करता शिवाय हेरोद अंतिपस वा तशेंच फारीजेवांच्या बेश्टवण्याक भियेना. मोगाच्यानो जेजू म्हणटा, आज आनी फाल्यां हांव देंवसा सोडयतां आनी पिडा शिडा गूण करतां. असो अर्थ कितें? असो अर्थ जावन आसा
जिजू देवाची खुशी जारी करता. लुकाचो वांजेल अध्याय 2:40 मतांत आमकां वाचो मेळटा. भुरगो जेजू देवळान चुकोन पडलेल्या वेळार जुजे आनी मोरिमाय जेजूक सोदून वेतात. आनी जेजू मेळिल्ल्या वेळार थंयसर जेजून दिल्ली जाप जावन आसा, हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणासल्यात गी. म्हणजे जेजू ह्या संवसार येयल्लो बापाची खुशी करूंक तूं म्हणलें. जेजू ल्हानतावनूच जेजूक कळीत आसलें. आनी तशेंच लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 4:43 आमकां वाचूंक मेळटा. जेजू काफर नांव सोडून जुदेयाक वेता आसतना लोक जेजूक आडयतात, तूं आमचे संगी राव म्हूण जेजू सांगतात. आनी ह्या वेळार जेजून दिल्ली जवाब जावन आसा, हेर शारांकी देवाच्या राजाची बरी खबर आमी परगट करी जाय, कित्याक हेच खातीर देवान म्हाका धाडला. उपरांत तो जुदेयाच्या सिनागोगांनी प्रसंग करता. आनी अशा मरिपात आमकां समजता की जेजू देवा बापाची खुशी ह्या संवसारी जारी करूंक आयिल्लो. आनी ह्या वेळार कोणी ताका आडयता जाल्यारय जेजू भियेना, बदलाक सक्तांकी जेजू बरें करता. जो कोण जेजू सरशीं आयिल्लीं तांकां समेस्तांक जेजू बरें करता. आनी उपरांत आमी पळयता, जेजू म्हणटा तिसऱ्या दिसा हांव म्हजो शेवट जोडतालो. असो अर्थ कितें? लोकाच्या बरपा प्रमाणे जेजू आपले मिसावन संपोवन कुर्साचें मरण मरोवन तिसऱ्या दिसा जेजू पुना जिवान जातलो म्हणलें थंयसर कळीत करता. लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 9:17 आमकां वाचूंक मेळटा. जेजू आपल्या मरणा आनी पुनर्जिवनपणा विशीं उलयता. जेजू म्हणटा मनशापुतान जायतें सोसूंक जाय, मतबऱ्यांनी, प्रधान याजकांनी आनी शास्त्रीयांनी ताका इन्कार करूंक जाय, ताका जिवेशी मारूंक जाय आनी तिसऱ्या दिसा ताणें जिवन जावंक जाय. आनी अशें जेजूचे जिणयेंत आमी पळयता, जेजू ह्या संवसारी सक्तांक बरें करून आमी समेस्तांक सोडवन बसोवन जेजू आपलो शेवट जोडटा. आनी आयच्या सुवातेन पळयता मुंदार सोनू जेजू म्हणटा एक प्रावाद्यान जेरुजलेमा भायर मोरूंक जायना. कित्याक जेजू अशें म्हणटा? लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 9:51 आमकां वाचल्यार समजता. आनी येदोळस हांवें सुरवेर तुमकां सांगलें, आपणाक सर्गी घेवनचे दीस लागीं पावले म्हणटच जेरुजलेमाक वचिंच म्हूण जेजू दृढ मोन करता. जेजू कळीत आसलें आपणाक कुर्साचें मरण मरोंक आसा म्हणून. पुणून जेजू ह्या सर्व कश्टांतावन पळून दावना, बदला कुर्साचें मरण मरच्याक जेरुजलेमाची वाट तो समकाता. आनी ह्याच विशयान जेजू म्हणटा एक प्रावाद्यान जेरुजलेमा भायर मोरोंक जायना. आनी आयच्या सुवातेन मुंदासून आमी पळयता जेजू जेरुजलेमा पासून रडता. कित्याक देवान धाडलेल्या जायत्या प्रावाद्यांक जिवेशी मारलें. जेरुजलेम एक पवित्र शहर, देवाचें शहर जाल्यारय प्रावादी थंयसर कसटाले आनी थंयसर मार्तीर मेले. आनी उपरांत जेजूकी थंयसर कुर्साचें मरण मरूंक आसा म्हणलें जेजू जाणा आसतलो. आनी त्याच पासून जेजू रडता. जेजू म्हणटा एक कोंबी आपल्या पिलांक पाकांच्या भितर एकठांय करता, तशें तुज्या भुरग्यां बाळांक एकठांय करूंक कितलेशे फावटी हांव आशेलो, पूण तुवें म्हाका सोडलें न्हय. मुगाच्या न्हू देवान जायत्या प्रवाद्यांक धाडलें. उपरांत निमाणें आपल्या पुताक ह्या संवसारी धाडलो. पूण इज्रायल लोकांनी, वाजू देवांनी, फरिजेवानी, शास्त्र्यांनी प्रावाद्यांकी तांणी तिरस्कार केलो, जेजूकी तांणी तिरस्कार केलो. त्या पासत जेजू जेरुजलेमा पासत रडता. आनी आयच्या सुवातेन आमी पळयता थंयसर जेजू मुंदरसून म्हणटा सर्वेस्पराचें नांवी येता तो सदैव म्हूण तुमी म्हणासर ह्या फुडा तुमी म्हाका पळोवची नात. जो कोण जेजूक खरेपणी अनुभव करूंक ना ताणें जेजू तोन मेळचो समाधान संतोश भोगूंक ना. आनी जो कोण जेजू सरशीं आयिल्लीं ती जिणयेंत नी संतोश आनी समाधान जोडूंक सकली म्हणलें कळीत करता. आनी हांगासर जेजू आपल्या दुसऱ्या येण्या विशयांत ती कळीत करता. मोगाळ भावा भयणीनो, आयच्या सुवार्थेंत हांव न्हू आमकां मेळचो संदेश कितें? पयल्यान जेजूक
फरीजवानी हेरोद अंतिपस जिवेशी मार्चार आसा तूं हांगा तावन वोस म्हूण सांगता आसतना जेजू भियेना बदलाक देवाचे योजना प्रमाणे जेजू फुडें वेता. जर हांव म्हज्या योजना प्रमाणे फुडें वेता जाल्यार थंयसर भिरांती आसतली आकांती आसतलो. जर हांव देवाच्या योजना प्रमाणे चलतां जाल्यार भिरांत वा आकांत उपजयल्यारय म्हाका भंय आसचें ना. जर हांव सताचे वाटेन वेता नितीच्या वाटेन समकता जाल्यार देवाच्या वाटेन हांव समकता जाल्यार कसली भिरांत आयल्यारय उपजयल्यारय हांव भियोंचो ना. कित्याक देव आमचे समय आसा म्हणले दृढ आमकां आसा. आनी ह्याच प्रमाणे आमी हरी एकल्यांनी फुडें वचूंक जाय. देवाचें योजन आमी हरी एकल्यांनी ह्या संवसारी जारी करूंक आसा. दुसऱ्यान जेजू जाणा आसलो आपणाक कुर्साचें मरण मरोंक आसा. त्या देखून जेजू जेरुजलेमा कुशीन पळोवन करता. जेजू कश्ट येता आसतना जेजू पळोवन दवना बदलाक फूड करता. आमच्या जिणे पळयणार कश्ट येता आनी ते केदळां येतात आमी कोणूच नेणाव तरी आमी कशें जेजून धैरान आपले कश्ट फूड करून गेलो की आमी आमच्या जिणे पळयणाचे कश्ट धैरान फूड करूंया. आनी हाच्या पासत आमी देवाचो आदार मागया आनी आमकां हर एकल्या की जेजू देख वा मेल फंक्त जावन आसा. आनी तिसऱ्यान आमी पळयता हांव जेजू हेरोद अंतिपसाक उद्देशून सांगता वस आनी त्या खोल्याक सांगा. मोगाच्यानो आमच्या जिणे पळयणार आमी जायत्या व्हड मनशांक आमी भेटता पूण जायते पटी जर एक व्हड व्यक्ती वा आमकां कितें म्हणजे फायद्याचो जावंसो व्यक्ती सूख करता आसतना वा अन्याय करता आसतना आमी ओगेच रावतांगी वा धैरान ताची सूख वा अन्याय दाखोवन दितांगी म्हणले आमच्या सजिनेचेर आमी नदर घालया. आनी निमाणे मी पळयता हांव जेजू आपलो शेवट जाणा आसतलो. तिसऱ्या दिसा हांव म्हजो शेवट जोडतलो म्हणून जेजू सांगता. मुगाच्यानो आमचो हर एकल्यांचो शेवट जावन आसा सर्गींचे राज आपणोवचे. हो शेवट जोडी जयतर जेजून दाखयल्या वाटेन आमी हर एकल्यांनी समकोंक आसा. देखून जेन्ना आमी जेजून दाखयल्या वाटेन समकता खंडी जावन आमचो शेवट आमी जोडतले आनी जेजून दिवचे इनाम सर्गींचे राज आमी जोडूंक शकतले आनी असले भाग म्हजो मेस्तांचे जावं दे म्हणून ह्या मिस्ताच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन. सर आमी उबी रावया आमची प्रार्थना बापा समोर आमी उबारी. मोगाळा बापा पवित्र सभेच्या सर मुखेल्यांनी तुझ्या पुताचो खरो अनुभव जोडून पवित्र सभेचो वावर आनी सर्गींच्या राजाची माउल्या संवसाराच्या सर सुवात्यांनी परगट करूंक कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या आनी समाजाच्या सर मुखेल्यांनी तांच्या ताब्यान दिल्ल्या सर लोकांची उर्बेन सेवा करूंक विशेष जावन कोरोना पिडे वरवीं विविध रितींनी कश्टोवच्या लोकांक फावो तो आदार मेळाशें वावरूंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. जिणे पळयणार कश्ट येत आसतना तिरासणेन आमचो विश्वास तुजेर दवरूंक आमची मत उजवाडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. समेस्त पिडेस्त भाव भयणींक आनी प्रायवंतांक तांचे कश्ट सोसूंक बोल दी. तांची सेवा करतल्या समेस्तांक तुज्या आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या बेसिलिकाच्या बेटकर सास लोरेसा मारी पात तुजे लागीं मागूंक आनी तुका अर्घां दिवंक येवच्या सर भक्तिंगांक आनी यात्रिकांक तुज्या विश्वार बेसांवांनी भर. हांगासर जावच्या अभिवृद्धेच्या कामा खातीर दान दिवच्या दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ही सर्व प्रार्थना तुका समर्पिता क्रिस्त आमच्या सोम्या मरीफात. आमेन. Să vei, chit
म्हज्या भावा भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्व पदवेदा देव बापाक मानता तसले जाव म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाखाली महिमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या दवा सर्वेस्पर मानून घेव. प्रीतीच्या बापा तुझ्या पुतान धरलेली जिविताची वाट आपली करून भाग्यवंत लोरेस जमनेत वंपलेल्या गोवांच्या कणापरी आपल्या जीवाची या संसारात पर्वा करिनासतना रक्त साक्षाच्या मरणावरवी महिमे वंश झालो आणि पवित्र सभेक सुभाम पीक देऊन पावलो. या स्मरणान आम्ही संसाराचे चढवणे पसोत आमचे जीवित आता तुका भेटोवन दिता जेजू ख्रिस्त आमच्या सोमिया वरवी. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस परा देवू बारता सर्वेस परा कमच्या देवाक दिन वासुया. वयशामी करूंक फावो सर्वेस परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारानी सासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तई जेजू ख्रिस्त आमच्या सोमिया वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक पावो. हो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो सालो रेस तुझ्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी सोलून आनी आपले रगत वारून तुझी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या असक्तकायेंत क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं तुजें बोल संपूर्णायेन परजळता. देखून सर्गीच्या देवदूता सगाती आमी पृथ्वीमेर निरंतरी संतोषान तुझी स्तुती गायता. खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर्म आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले स्कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें हो तुमी समेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली तुका अनुव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आनी सासनी करारचें रगत पातकाचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. भावार तसो घट परगटुया बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवितासो उंडो आनी सडवणीची काळ तुका समर्पिता
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत चवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्न वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसिसांच्या भग्यान बापा जराडय जग आमच्या गोडे बापा आनी सगळ्या जखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुना जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळेंत मुखामळ पळोवं पावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अहंकार मरे देवाच्या माये संगती भगेवन दरदूत आनी सर्व काळी तुका मानवांच्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकलेले प्रार्थन संगता म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजे नांव पवित्र जावं तुजे राज संकाय तुजे खुशी सरकार जाता तशी संसारान जावं. आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेले मुक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शनत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एक वटान सांबाळ. तुजी येता आनी राज वर्स लेताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. समयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण लाभल्यान आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या अवतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची शिसा संगी वार सिमकर
prartuia. Jezucea ne-amcea mogal bapa, amigat le-a priti mogacea jauna vorbi, bagai vantlore sa cea calza pari amcii in calza, amcea durbol bau bani cea castang, ani halu padreang vugad, ani tancea garzang pavon camce hat pain sud sudit car, garibanci ani anit bactelianci hakrakon camca zagrat car, ani ya hakkam pasot cast maran legun susung, amca antayar car, ea mi magtau tu japuta Jesu ce navi. Amen. Iar zac zau noi ce mi se jembali dana am ce gatir betei le zau na sat. Mana deg bap Melville Roy Lobo am ce atur pirge ce saeg vigar. Tum ce atur pen tanca abar manta ani deu bare garu manta. Moga chenom eu ce abres tara zau nom hanga sarami. Păi le căși nu vene ce mis cărte leau, tășin să mi să prarambă cărte leau. Da zau în da minute încă, tiers, s-a de da vără în cer, aradană, ani icra vără în cer, nu vene ce mis, ani tace o prantă, nu vene astele. Vespor, tu-mi ce-i să vei asu. Tu-mi ce-i să vei asu. Sărb pot vei dar deu. Bap, ani put, ani povitratmo, tum ce rashirvad galu. Amen. Vosuneyat, Krista ce shantin tum ka dharta. Deva ce voduka. Salore sac magne, ei zeite von martira salore sar, târnea praieres bavarta catir, catin căs susun jiu dilea. Ai cam ce încalte magne, vărtia patinen amituge sârșii ailea. Jiva bavart tir bărvosu, deava soni am cea pelea so, coromog am ca zondi. Am cea besac srizau, niscalpon am ce te-i părzărășincăr. Am cea sărbat mică ni somsări vădii la întâi, calte până mi dacă ești încă. Dubulea dăctea, pideșide, ani căsta număr anta sârlea. Am cea sândră pe părmane, amii pava și încă. An băvărtia, că ni băvărtă în șelelea. Sărgin s-o uzvar, ani deava ce vădăc mela și încă. Tuge băda adic măzăti, deava ce rage somsăr ar vistărândi. Am cea curiet necea sărbă gărzănii, am cam pav, pătec zau. Shekhin, bavarta parmane, bari kristau jini jiyo, bagi maran maron, sarkar tujhe sangata, sasnak deva kukul sunche bhag, amka samestan favokar, amin. Amcha bapa, sargincha, tujhe naam povitra zao, tujhe razam kayo, tujhe gushi sarkar zata, tujhe sonsaran zao. Amso disparto graha sasam kandi, anyame amche sukle naam bakshitao, tujhe amche impat ka bagos, anyame ka tarlen padon dina ka, पुणवाईटंतले अमका निवार सालो रे स्मरती राम पासोत विनाती ख क्रिस्त जा बसण्या कमी फोजम चकती प्रार्थय स ए सर्व पदवेदार देवा भगवंतलो रे सन आपल्या वळवळ्यांच्या उज्याचेर जैत वराशे तुवे केले आमच्या अवगुणाची केंडा मी पालवयशी कर्मणा मी लालेउन मागता क्रिस्त आमच्या समयावरवी पिढे स्तंचर मागणे स्वामीचे नावी आमसो आधार ताणे रसला सर्गानी संसार स्वामी दये नायक मुझे मागणे आणि मुझे पोप तुझे सरशी पावून दी स्वामी तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो प्रार्थुया
सर्व पदवेदारांनी सासण देवा तुझी गुण करची सकत पिडेस्त कुडींनी वतोन कष्टोंच्या तुझ्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी वडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुझ्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. पातकाक शिक्षा जावन रेवडलेल्या सर्व बांदपासांतलें तांकां सोडय. मोतीची आनी कुडीची सर्व दूख तांचे तोंड पयस कर. तुज्या अगणीत काकुळतीचेर पातयेवन आयलेल्यांक तांकां तुज्या भक्ता सालोरेसाच्या प्रत्येक मजतीन कुडयात्म्याची भलायकी लाभय. ह्या बाजिलिकांत तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोश आनी समाधान तांकां मेळ्ळे मेळ्ळी दोस्तकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडिल्ली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवण्यांनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारची करी भक्तिवंता जावन जियेवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुमिया मरिफात. आमेन. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करू. आमेन. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळू. आमेन. तुमचे मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरू. तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखू. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आमेन. सर्व पदवेदार देवा बापासो आनी पुतासो आनी पवित्रत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काळ रावो. आमेन. कृष्णाचे कुर्वेन नवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावे. आमेन.